सरकारांचे फक्त स्विमींग पूलच न्हू, वचत ते प्रोजेक्ट तेंचे करता, परत करता, पैसे मोडटा, परत मोडटा. म्हणजे लोकांचे टॅक्स पेयरांचे जे पैसे आसात तो इबाड कसो करप, तेची विल्हेवाट कशी रावप हे ह्या सरकाराक, भारतीय जनता पार्टीच्या गोंयांतल्या सरकाराक हेंका भरपूर खबर आसा. आतां फाटीं आमच्यो नॅशनल गेम्स जाल्यो आनी नॅशनल गेम्साच्या वक्तार थंयसर गेमी कंडक्ट केल्यो आनी नॅशनल गेम्स जाल्या उपरांत तो एक तेका स्टँडर्ड आसपाक जाय, जे कमीत कमी एक 3-4 वर्सां तरी त्या स्विमींग पुलाक कांयच जावपाक जायना, मेंटेनन्साची सुद्दां गरज आसपाक जायना. पूण आमी आतां पळयता की थंयसर रिपेर वर्क चालू जाला. म्हणजे हें दाखोवन दिता की हें सरकार कितले निम्न पातळीचेर पावल्लें आसा, खंयचे सकयले पातळीचेर पावल्लें आसा. करप्शन कशें करप आनी कितलें करप हेका आयज कांयच कंट्रोल ना. आतां स्विमींग पूल हो आतां परत एकदां करता, म्हणजे नेमकें तेचे प्रॉब्लम कितें आहा हें सांगपाक सुद्दां कोण अधिकारी तयार ना. आतां हितून गोंधळ, घुसपागोंदळ आनी करप्शन कितें चल्लां हें फक्त देवाक खबर आसा. कित्याक हे सरकारान आसलेले मंत्री आनी मंत्र्याचेर वयतलो मुख्यमंत्री, कोणाकूच कोणाचेर बंधन ना, कोणाचें कंट्रोल ना. आमी पयलीं सांगलां की हें सरकार जें आसा त्या सरकाराचें मिशन लोकांची सेवा करपाची ना, तर ह्या सरकारचें मिशन जावन आसा मिशन टोटल कमिशन. आनी हो तेचोच एक भाग. आमी फक्त स्विमींग पूल न्हू, आतां कांय दिसां पयलीं आमी काल पयर एक व्हिडियो पळयलो, जो कला अकादमींत बसोन बाबडो जो तियात्र पळयता तेच्या माथ्यार वयर पावस पडपाक, भितर AC, जेका 70 कोटी मायज ह्या सरकारान खर्च केलो आनी तें आतां शिरपाता भितर पाझरता. म्हणजे हें दाखोवन दिता की ह्या सरकाराकूच लिकेज लागली आहा. ह्या सरकाराचे ह्या राज्याची जी तिजोरी आसा ते तिजोरीक लिकेज लागले, तेचे ज्वलंत प्रतीक जावन आसा कला अकादमी. आतां आमी विविध फेस्टिवलां पळयल्या की काजू फेस्टिवल, पर्पल फेस्टिवल. आतां तेंच्यांनी रेन फेस्टिवल करपाचें कला अकादमीन. तेंकां आनीक हें ना, नॅचरल तेंचे ती कला अकादमी 70 कोटी मोडून जी रिनोवेट केल्या, नवी बांदूंक ना, रिनोवेट केल्या, थंयसर बेस्ट बरो तेंकां स्पॉट मेळटलो. आनी जेन्ना मंत्री सांगता की आजुनूय आमकां PWDन हँडओवर करूंक ना, हांव मंत्र्याक विचारूंक सोदतां, हो स्विमींग पूलूय तुमकां हँडओवर करूंक ना. हांव तुमकां विचारूंक सोदतां की ह्या स्विमींग पुलान जे भ्रश्टाचार जाला तो तुमकां कांयच खबर ना. हांव मुख्यमंत्र्याक प्रश्न करूंक सोदतां की मुख्यमंत्र्याचो कंट्रोल ह्या प्रशासनाचेर आनी ह्या मंत्र्याचेर आसा काय ना. आतां हे राज्यान चल्लां कितें. मंत्री गावडे वचात तेन्ना सांगता की ते बारीक कांय प्रॉब्लम ना, टेस्ट करताले तेन्ना ते कितें तरी उदक येयलां. आतां